पयर तेन्ना दीपक ढवळीकर ते म्हणटाले ते उलयता तूं हेजेर पयलू गेल. ओके, आयज तुमी चॅस कॉम्पिटिशनाक आयिल्ले, कितें सांगपाचें कारण कितलें इम्पॉर्टंट? प्रत्येक स्पर्धा ही खूप महत्त्वाची असता आणि बुद्धिबळ चॅम्पियनशीप 2025 हो जो 23 वट्ट कंट्रीक भितर खेळ जो आज हांगसर जाता त्या सगळ्या खेळगड्यांक हांव पयलू कला आनी संस्कृतीक मंत्री त्या सगळ्यांचे म्हजे ल्हानशे गोंयाक हांव स्वागत करता. गोवा चेस एसोसिएशनाचे मनापासून खूब आभार व्यक्त करता, तांचें अभिनंदन करता, कारण तांणी हो चेस टुर्नामेंट गोंयांत घडोवपा खातीर धाडस केलें. खंयची गोश्ट धाडसा शिवाय जावपाक शकना, कारण खंयचो एक स्पोर्टिंग इव्हेंट जे वेळाचेर आमी ऑर्गनायज करतात तेन्ना बरोचसो खर्च आसता आनी हो खर्च उबारपाक बरेचशे जाणांचे जे दाते जे आसात पळय तांचे पांयाक किंवा तांचे घरान किंवा ऑफिसान कार्यालयान उमरे झरीचे पडटात आणि हे सगळें करता आसतना ज्या तरेन ही तयारी आज गोवा चेस एसोसिएशनान केल्ली आसा ते बरोबर ते कौतुकास्पद आसात. महेशबाब खांडोलकर जो ह्या अध्यक्ष आसात गोवा चेस एसोसिएशनाचे, ताणीन केल्लो अविरतपणेन जो एफर्ट जो आसा तो आज हांगसर दिसता. जे खेळगडे आणि खास करून आमचे गोंयचे ग्रँड मास्टर्स, इंटरनॅशनल मास्टर्स आणि जे आतांच आपली प्रोडक्टिविटी दाखयतले ते म्हणल्यार रेटींग मास्टर्स, तांकां हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा. कारण खंयचो एक स्पर्धक आसता तो कमी तो सकल तो वयर अशें आमी करपाक शकना, कारण तो खेळ आसता. मना भितर बरेचशे थॉट्स एका दिसा भितर येता. जर थॉट्स जर ब्लॉक जर जाले जाल्यार यशाची वाट जी आसा पळय न्ही ती खंय तरी तातूंत भितर आडखळी येवपाक शकता. बुद्धीबळ असो एक खेळ आसा ज्या खेळान भितर आपलें निवडिल्लें क्षेत्र जें आसा त्या क्षेत्रांत वाट काडपाची संधी, त्या चौकटींतल्यान भायर वचपाची सुद्दां आमी झेप कशी घेतले आणि निराशेच्या वाटेर न वता आसतनाच आमी मुखार कितें जैत घेतलें हें सुद्दां तितलेंच महत्वाचें आसा. आनी म्हणून हांवें म्हणिल्लें आसा कम्फर्ट झोनांतल्यान जो भायर सरता आणि जो स्वता अनकम्फर्टेबल फील करता यश तेज्याच वाट्याक घेतलें, कारण ताणीन ती परिस्थितीचेर आणि वस्तुस्थिती समजून मात करपाची क्षमता आसा आणि हो आमकां खेळांतल्यान बुद्धीबळांतल्या खेळांतल्यान दिसून येता. परत एकदां हांव गोवा इंटरनॅशनल ग्रँड मास्टर चेस टुर्नामेंट 2025 च्या आयोजकांच्या मनापासून अभिनंदन करता आणि सगळे खेळगड्यांक शुभेच्छा व्यक्त करता. जसं तुम्ही आता म्हटले की बुद्धिबळ हे इम्पॉर्टंट आसा, पॉलिटिक्सात कितलें इम्पॉर्टंट आसा, कारण 2 दीस पयलीं दीपक ढवळीकरान स्टेटमेंट केल्लो की आपण कोणाक खंय रावला दिवपाक शकता, तशेंच प्रियो म्हणटात आपण थंय आपण रावलो म्हणटाले. तुमी कशें पळयता हेजे ओपोनंट? तर त्या प्रश्नाक उत्तर दिवपा खातीर फोंड्यान हेजे पयलीं तांणी प्रयत्न केलो मला आयलो म्हणून हो प्रश्न खरो म्हाका तुमी तुमकां स्वता करपाक ते म्हणटा की ते फक्त एक 250 मतांक पडले म्हणटा. सो ते आता नेक्स्ट इलेक्शन कशें आसली लोकशाहीन प्रत्येकाक खंयूय निवडणुकीक उबो रावपा खातीर अधिकार आसा आणि अधिकार दिल्लो आसा. आज हांव एकूच गोश्ट तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. मतां कोणीन छापून दवरलें ना हें प्रत्येकान लक्षांत घेवपाची गरज आसा. एकदां न्ही, दोनदां न्ही, 3 फावटी पराभव स्विकारलेलो आसा. मुखावेलें तुमी तांकांच विचारचें. आनी एक गोश्ट हांव लक्षांत दवरपाक सोदतां की आमी एकाच सरकारान आसात. एका सरकारान आसतना अशे तरेचे स्टेटमेंट करप ही योग्य न्ही, हेवूय तांकांय कळपाची गरज आसा. हांव तेजेर कांय उलयना. निवडणूक जेन्ना येतली पळय न्ही त्या वेळाचेर कोणाची 250 मतां कोणाची 500 मतां आसा पळय न्ही ताचें गणीत त्या वेळाचेर पिळोळकार दितले आनी पिळोळकार रावल्यात हिशोब घेवपा खातीर. तृणमुलाचे 5000 म्हयन्याचे जे फॉर्म्स जे आशिल्ले पळय न्ही त्या फॉर्म्साची वासपूस करपाक राविल्ले आसा. त्या दिसाची वाट पिळोवची आनी खास करून महिला भगिनी राविल्ल्यो आसा. तांकां वाट पळोवनी आमी वाट पळयता 2027 किंवा 2000 केन्ना इलेक्शनाक.
तुम्ही म्हटलं की ते आता सरकारान आसा पण ते म्हणटा की 27 ते अलायन्स म्हणून पार्टनर फायट केलं तरी आसतना ते तुमच्या प्लेसीर ज्या वेळाचेर सरकारान रावन अलायन्स पार्टनर सुद्दां असले स्टेटमेंट जर करतलो जाल्यार सरकारांच्यान भायर सरपाचें आनी स्टेटमेंट करपाचें हो म्हजो निर्वाळीचो सल्लो आसा. कारण भारतीय जनता पक्ष आनी मागीर पक्ष सृश्टीन सुद्दां हेजी नोंद घेवची, हेजी दखल घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आहा. कारण दिस इज नॉट द फर्स्ट टायम ही हॅज मेड द स्टेटमेंट, ही हॅज मेड द स्टेटमेंट सिन्स बरेच फावटी केल्ले आसा. पण आमी असले गोश्टी केल्ले आसा. आय ऑलवेज लायक टू एक्सेप्ट द चॅलेंजीस. दॅट्स ऑल. तुमकां अलायन्स जाय काय नाका? म्हाका कांय तो हांव करपाक सांगपाक शकना. इट इज आमचे पक्ष सृश्टी जी आसा दे आर गोइंग टू टेक दिस. आनी तुमी सर मागीर मडकय बी अशें वचपाचें? राजा हांव तुका आजूच सांगता, म्हजी पॉलिटिकल जर्नी तुका एखादी खबर आसतली. आसा मरे खबर आहा, यू नो व्हेरी वेल. सो तूं तेजो अर्थ काड कितें आसा तें. हांव म्हणपाक शकता हांव आख्खे गोंयच्या मतदारसंघान निवडणुकेक लागून निवडून येवपाक शकता. तें जाता तशें जायना न्ही रे तशें तें. उलोवपा खातीर खूब जाणां खूब उलोवपाक शकतले. कशें आमकां आमी काम करता, आमकां काम करूनी आमदार म्हणून आसा. आमदाराचें जबाबदारी कितें आसा ती आमकां करूनी निवडणूक येता तेन्ना निवडणुकीचें